उपकार खरें म्हणल्यार हांव सगळ्या लोकांक सांगता भिवपाची गरज ना म्हणून. हांव मातसो भिलो म्हणजे म्हाजें भाशण सुरू जावच्या पयलीं सगळोच हॉल बील खाली जायत म्हणून. पण एनी हांव सगळेच लोक काय तशें नासता, कारण हांगासर म्हाज्या भाशणा खातीर राविल्ल्यांचे हांव मना पासून येवकार दिता आनी मना काळजांतल्यान तुमचें बरें मागता. नो डावट म्हाका थोडोसो उशीर जाला आसतलो, पण हांवें सगळे पुरस्कार दिले. गोंय भायल्या कोंकणी साहित्यिकाचो पुरस्कार तोय म्हणलें पयलींच दी, नाल्यार परत डिफरन्शिएट केलें आनी नाका. म्हणजे गोंय भितरलो कोंकणी आनी गोंय भायलो कोंकणी हें आनी म्हणपाक नाका, म्हणूनय तो बेगीन पयलीं दी म्हटलो. माचेर उपस्थित आशिल्ले डॉक्टर भागेश झा, IAS रिटायर्ड, अध्यक्ष गुजरात साहित्य अकादमी, आपका यहाँ पे बहुत बहुत स्वागत है. गोवा सरकार की तरफ से और गोवा के लोगों की तरफ से भी आपका मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूँ. इस खास कार्यक्रम में आप यहाँ पे आए और आपने देखा होगा कि किस तरह से कोंकणी के लिए हमारे यूथ भी किस तरह से काम कर रहे हैं, ये आपने देखा होगा. खासा करून आयच्या कार्यक्रमात उपस्थित आशिल्ले बाब प्रसाद लोलयेकर, राज्यभाषा सचिव, महाबळेश्वर शैल सरस्वती आणि कुंपेव सन्मानित परत व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे सगळे मानेस्त, म्हणजे समोर उपस्थित आशिल्ल्या सगळ्या साहित्यिक आणि वेगवेगळे पुरस्कार विजेते, सगळ्यात पयली तुमच्या सगळ्यांचे हांव खूब खूब अभिनंदन करता. कोंकणी मळावयल्या सगळ्या साहित्यिकांचे सगळ्यांचे पुरस्कार जरी दिवपाक हांव पावलो ना, जाल्यार शेवटचे पुरस्कार हांवें दिल्या. हांव मना काळजांतल्यान गोंय सरकारच्या वतीन, गोंयच्या लोकांच्या वतीन तुमचे आयच्या 34व्या राष्ट्रमान दिसा निमित्तान हांव गोंय सरकारच्या वतीन खूब खूब अभिनंदन करता. संवसारभर आशिल्ल्या सगळ्या कोंकणी लोकां खातीर आयच्या 34व्या राष्ट्रमान्य कोंकणी दिसाच्यो हांव सगळ्या जाणांक परबी भेटयता. आणि 20 ऑगस्ट 1992 हो दीस कोंकणीच्या मनशाच्या भाशे खातीर हो इतिहासांतलो खरो म्हणजे भांगराळो खीण. आमी पळयताले खरें ओपिनियन पोल जालो, भाशेच्या आदाराचेर आमकां वेगळे राज्य मेळ्ळे, पण राज्य घेतले आनी ते विसरले. घडये कदाचित ज्या पद्दतीत ज्या उदरगतीत ते फुडें वचूंक जाय आशिल्ले, वेगवेगळ्या खातीर म्हणटा हांव कोणाचेर टिका करिना, पण खरें जितक्या मोठ्या प्रमाणात म्हणजे सरकाराचोय पूश ताका जाय आशिल्लो आनी साहित्यिकांनी ती फुडें व्हरपाक जाय आशिल्ली. जर येयल्ली जाल्यार आनीकूय खूब मोठ्या बळाचेर पावतली आसली. कालांतरान आमी ती 8th शेड्युलांत गेली, कालांतरान आमी जशें पळयता की लोकसभेत, राज्यसभेत पावली आनी आतां गुगलाचेरूय पावली. आमी पळयता की हांवें प्रामाणीक प्रयत्न सातत्यात केला की कोंकणीची अस्मिताय दवरपा खातीर मागीर ती कोंकणी राजभासेक आपल्या बरें कार्यालय दिवपा पासून आसूं, पुरस्कार दिवपा पासून आसूं, किंवा वेगवेगळ्या कोंकणी कार्यक्रमांक म्हणजे भेटवण दिवपा खातीर आसतली. वेगवेगळे फावटी सातत्यात म्हजो प्रयत्न आसा. हांवें केल्ले प्रयत्न खरें म्हणजे म्हाजें भाशण म्हाका व्हडलें करपाची गरज ना. बाब पूर्णानंदचारी आमचो अध्यक्ष, तेणी एक ल्हानशी म्हजी वळखीच्या निमित्तान हांवें पुराय केल्लें कोंकणी खातीरचें काम खूब बऱ्या पद्दतीत तांणी व्हिडिओ चित्रीत केला. त्या बद्दलूय बी हांव पूर्णानंदचारी आनी तेजे एंटायर टीम, बाब घाडी, बाकीचे सगळे हांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. निदान ह्या निमित्तान फुडल्या पिळगेक कळटलें तरी जावं मुख्यमंत्र्यान कितें केलां तें. नाय जाल्यार तशें आमकां विसरपाची मातशी संवय आसता, आमी रोखडेच विसरता आनी एकदां आमच्या याद उरना, तें याद मागीर हांवेनूच करचें पडटा. ओके, तें न करता. बट हांव एक मात खासा करून सांगता, म्हणजे कोंकणीतलें शेवटचें भाशण जाल्या उपरांत पुराय गोंयभरचे साहित्यीक येवन तांच्यांनी म्हजें फेलिसिटेशनूय केलें. बिचोलेच्याय कार्यक्रमांत खासा करून तेंच्यांनी सगळ्यांनी, त्या बद्दल हांव खरोखरूच मना काळजांतल्यान हांव तांचे उपकार आठयता. पळयता की जेन्ना जेन्ना म्हाका म्हणजे सरकारी पातळीचेर जें काम करपाची संद मेळ्ळी, हांव एकच खातीर सांगता की गोंयचो तरणाटो जर फुडें वयतलो आसत जाल्यार बऱ्याच जाणांक दिसता तो फक्त इंग्लीश शिकल्यारूच फुडें वयतलो म्हणून. म्हाजें तें म्हणणें ना. म्हाजें म्हणणें तो कोंकणी शिकचोच आनी इंग्लिशूय शिकचो जाल्यारूच तो चड फुडें वचपाक शकता. हें म्हजें ठामपणे मत आसा. आनी हें हांव म्हणजे हांव इतक्याच मोठ्या प्रमाणांत खुबश्या तरणाट्यांनी तें प्रूव करून दाखयल्लें आसा. ज्याची कोंकणी क्लियर आसा तो बाकीच्या बाबतींत म्हणजे ताजे विचार स्पश्ट आसा, ताजो आमी जशें म्हणटा की बऱ्योचश्यो गजाली ताजो कन्सेप्ट क्लियर आसा खुबशे फावटी, आनी म्हणून तो खूब बऱ्या पद्दतीन मोठी उदरगत करपाक शकता. त्या खातीर नो डावट सगळ्यो फॉरेन लँग्वेजी शिकपाक घेना, बट ताच्या बरोबर आपली अस्मिताय आसलेली कोंकणी भास जेन्ना तो शिकतलो तेन्ना तो चड मोठ्या प्रमाणांत फुडें वचपाक शकतलो. आयच्या ह्या खाशेल्या दिसा आमी पळयता की सरकारा कडल्यान जायते फावटी आमचे राज्यभाषा संचालनालय पराग नगरसेकर प्रसाद हे मेळून आनी आर्ट एंड कल्चर डायरेक्टर बाब विवेक हांगा आसा, हे वेगवेगळ्यो गजाली आतांच म्हटल्यार आमी की पोस्टल एग्जामी खातीर केलें
आमी तर म्हणटा की आमी नोटिफिकेशन्स काडपाचे राज्य भाशा संचालक